हे आमच्या वाड्या वयले लोक आराम हो आमचो वाडो वॉर्ड नंबर 2. तर हे सगळे आमच्या वाड्या वयले लोक आयल्यात हांगा कितें करपाक निशेध मारपाक ह्या प्रोजेक्टाचेर. इस्प्रावाचो जो प्रोजेक्ट येवपाचो आहा सकल थोडे वयर दोंगरार सुबेज ताणी आतां दोंगर सगळे सब डिविजन केले कित्याक हांव नकळो दोंगराचेर कितें करतले ते. तर आमी सगळे एक जावन आतां आयल्या हो प्रोजेक्ट चे निशेध मारपाक आणि ती कितें झाडां बिडां कातरपाची आसा ती आमकां नाका. Animals, wild rivers and waterfall. If you want it, save it all. Surely respect, surely respect. Beautiful. Everything that is beautiful. If you want it, save it all. Surely respect, show a little respect. ही आमची बायोडायवर्सिटी आसा आणि हे लोक आयल्यात ते फक्त आमची बायोडायवर्सिटी सर्वनाश करपाक आयल्यात. हे दोंगर आमचे आसा ते आमच्या पुर्वजांनी आमचे पासत दवरलेले आसा तशे. देवर आयदर कॅज्यू प्लांटेशन्स ऑर देवर ग्रेजिंग ग्राउंड्स. पण हे लोक आतां आयल्यात आणि परमिशनां घेतात ते थोडे आणि हे डिस्ट्रक्शन सुबेज करता. तांचे कडेन थोडे कितें लिगल बॉल आसता बोटबोट लिगल आसता आणि हातबोट ते डिस्ट्रॉय करतात. सो वी आर ऑल कम टुगेदर टू सेव दीस लँड, सेव दीस फॉरेस्ट अँड टू कीप अ चेक ऑन वॉट इज हॅपनिंग. आता कितें आहा आमचे एक आमी प्रोजेक्ट स्टॉप करपाक म्हटल्यार लास्ट प्रोटेस्ट केलो ते दिसा. प्रोटेस्ट करून हांगा दुसरे बॅरिकेडिंग केले पत्रे लायले. ही आतां सायट आहा ही इस्प्रावा म्हणून. इस्प्रावा बिल्डर आहा पळय वो आख्या ओवरऑल गोवान आहा आतां डिस्ट्रॉय करपाक येयल्लो आहा. तो निबांध शाह म्हणून तेजें नांव. तो कितें सांगता आपण सगळे प्रॉपर्टीज घेता पळय सेटलमेंट प्रॉपर्टीज बाय करता म्हणटा. आतां ही प्रॉपर्टी जी घेतला पळय अराउंड 10-12,000 स्क्वेअर मिटर्स प्रॉपर्टी, 15,000 अबाव स्क्वेअर मिटर्स, 23 असली टोटल 23. ओके, टोटल 23,000 स्क्वेअर मिटर्स प्रॉपर्टी. तितून सेटलमेंट आहा पळय ते 1000 स्क्वेअर मिटर आसतलो. आनी तेणें कितें आहा तेंचे आतां जे विश्वजीत राणेन आमच्या TCP मिनिस्टरान जे दवरला बिझनस जो चालू दवरला पळय 17:2 आनी 39A कन्वर्जन, ती ऑर्चर्ड प्रॉपर्टी आहा पळय वयली आमची ती काजू लायताले हांगा आनी तितून टेनंट आहले. त्या टेनंटाची प्रॉपर्टी तेंच्यांनी तिवूय हडप केली आनी ती सगळी करून ती आतां सेटलमेंटान बंगले हाडपाक सोदताले. आतां हे निब्रांत शाह आहा पळय हो इस्प्रावाचो, हो कितें करता कामुल्ले विला आतां तेणें चालू केल्ले प्रोजेक्ट स्टार्ट केल्लो. 50-60 हजार स्क्वेअर मिटर आहात लँड घेतलेलो आणि पार्टिशन्स करता प्रॉपर्टी. आता पार्टिशन्स कित्याक करता हो तुमी रोड पळयत जाल्यार हो 3 मीटर रोड ना आतां सद्या हांगा. आणि प्रोजेक्ट स्टार्ट करपाक तुका मिनिमम यू रिक्वायर 6 मीटर्स रोड इफ द प्लॉट इज लेस दॅन 10,000 स्क्वेअर मिटर्स. जेहा तुजो प्लॉट वाडटा 20,000 आहा पळय तेन्ना तुका 8 मीटर जाय पडटा. आतां हांगा 23,000 स्क्वेअर मिटर प्लॉट आहा. तेणें कितें केलां आतां सब डिव्हिजन केला सगळे प्लॉट्स, म्हणजे बारीक बारीक प्लॉट केला, 6 मीटर रोड दाखयतलो आणि प्रोजेक्ट स्टार्ट करपाक म्हणून. आतां हितून कितें आहा हे आतां एक 58(1)I म्हणून सर्वे नंबर आहा. हे 4,700 स्क्वेअर मिटर हेजेर तेंच्यांनी एक अप्रुवल कितें घेतला आतां TCPसून घेतला अप्रुवल, खंयसून घेतला आमकां कांय खबर ना. बट हे डिटेल आतां कालूच येयली. ते ट्री कटिंगाक येयले हांगा. ट्री कटिंग येयले पळय तेन्ना 58(1)(3) चे तेंच्यांनी फॉरेस्ट डिपार्टमेंटानसून घेतला परमिशन. आतां हो फॉरेस्ट डिपार्टमेंटान बसला पळय चीफ आतां कन्झर्वेटर ऑफ फॉरेस्ट, तेजें नांव कितें आहा हांगा फोण्या ऑफिसान बसता. तो कितें करता खंय तो पेन्जीम येयना हांगा, जो पेन्जीम ऑफिसरांक धाडिना थंय बसले अमको थंय सायनी मारता दिता तो कितले झाडां कट करूंक जाय काय म्हणटा. आनी मागीर बॅग आसता खंय सायडीक थंयसर. ते आतां बॅगान कितें पयशे घालता काय कितें घालता म्हाका काय खबर ना. ते पळोवचे पडटले. तेजे कडेन आतां एक प्रोटेस्ट करचो पडटलो. हे कितें जाला ओवरऑल गोवान आतां कितें जाला बसता थंयसर ऑफिसान आनी सायनी मारता आनी झाडां कट करपाक परमिशन दिता. आयज सेम जाल्लें काल हांगा. काल विलेजीन कितें जालें गांवचे लोक हांगा जे सगळे गांव आहा पळय हांगा झाडां कट करपाक गेले. झाडां कट करपाक तेंच्यांनी ऑर्डर दाखयली खंयची 58(1)I म्हणून त्या प्रॉपर्टीची. ती 4,700 स्क्वेअर मिटर प्रॉपर्टी. आणि झाड कट करच्या टायमार दुसऱ्या प्रॉपर्टींचे कट केले.
आणि ते कट करून खंयचे व्हडले झाड कट केले केजू पणस कट केला पणस नाच लिस्ट पणस कट केलो म्हणटा पणस त्या लिस्टारूय ना काय ना आता कितें जाला परमिशन्स घेता तुम्ही आणि कट करता पळय हांगा इलिगल कटिंग करता हांगा हो प्लॉट म्हणून दाखयता कटिंग करता आणि थंयसर कट करता ऑर्चर्ड प्रॉपर्टींचे आता रिस्पॉन्सिबिलिटी कोणाची फॉरेस्ट डिपार्टमेंटाचे त्यांचे ऑफिसर्स धाडूंक जाय हांगा ऑफिसर्स प्रेझेंट आसूंक जाय सायटीर त्या खातीर आमी कितें केलें लोकला निकाल हें केलें पुलिसाक आपयले म्हापसा पुलीस स्टेशनान पुलिसान कितें केलें हांगा तांकांय लोकलांकूय घेतले आनी तांकांय घेतले आनी म्हापसा पुलीस स्टेशनान या म्हटलें जेन्ना पुलिसाक हांवें क्वेश्चन केलो हांव पावलो म्हापसा पुलीस स्टेशनान लेट मागीर पुलिसांक क्वेश्चन केलें पुलीस म्हणटा ना तेंचे कडेन परमिशन्स आहा म्हणून ताका विचारलें हांवें PSI म्हापसा आतां तेजें नांव खबर ना म्हाका तो मातसो पुलीस आहा पळय तो PI तोवूय मातसो चड उलयतालो आनी तेजे ते बसलेलो पळय वांगडा तेज्या तो हांगा तेंचो तो कोण झाडां बीन कटिंग करता पळय तो ऑफिसान अर्द्या वर भितर आसलो तेज्या आतां तेजे कडेन कितें मिटींग जाला कितें डिस्कशन जाला म्हाका खबर ना हितून MLAचे खंयचे इन्वॉल्वमेंट आहा तेवूय कळना आतां कोण सांगता की कोणाचे मनीस येताले खंय थंयसर आनी तांकां एडवोकेट काडून दिला म्हणून ते हो बिल्डराक आतां आमी जेन्ना काल गेले थंयसर पुलीस स्टेशनार पुलिसाक सांगलें FIR रजिस्टर कर तेंचेर जे ट्री कटिंग केला पळय तो म्हणटा तेंचे कडेन परमिशन आहा ताका हांवें सांगलें हे जर प्रॉपर्टीचे परमिशन घेतला तूं 1 किलोमिटर वचून करतलो कटिंग ते कटिंग करपाक मेळना तेन्ना तुजी रिस्पॉन्सिबिलिटी हे करपाक झाडाचे स्टॉप करपाक आनी तो कितें म्हाका म्हणूंक ना हांगा लॉ अँड सिच्युएशन जातलें म्हणूंक त्या खातीर आपल्यान सांगला म्हणूंक ते हे करून तेंचें कितें आहा तें काम करूनी ताका सांगलें एक काम कर काल सॅटर्डे आहा आयज संडे आहा मंडे हांव फॉरेस्ट डिपार्टमेंटाक कंप्लेन करता आनी तेन्ना स्टॉप करपाक लायता सो आयज काम स्टार्ट करपाक मेळचें ना तांकां तर आज हांव हांगा उबी रावलें कित्याक आमच्या लोकांक सपोर्ट करपाक जेन्ना आमच्या गांवांनी झाडां पळय आसा ती झाडां आमी पुर्वजांनी जाय ती तेंची फळां खाल्या आनी आज आमच्या भुरग्यांक तर ती झाडां कातरून ते आमच्या भुरग्यांक ती फळां तर मेवना तेन्ना आमी कितें करपाचें सरकाराक प्रोटेक्ट करपाचें की ही आमची झाडां तुमी मारून आमच्या भुरग्यांक उपाशी उडोवपाक तुमकां आमी निवडून काडूंक ना दुसरें म्हणल्यार प्रोजेक्ट एक येता तेन्ना हांवें त्या प्रोजेक्टाक अपोज केला कारण तेणी रस्तो दाखयला 5 मीटर आनी हांगा सारको 3 मीटर ना हेका लागून एक अपोज तेंचो आनी गेले पावटी तांकां सांगलें स्विमींग पूल नाका हो दुसरो पॉयंट म्हाजो आनी तिसरो पॉयंट हिंगा सगळीं टर्न आहात तर गाडी गुडावपाक जायना भुरग्यां भायर सरूंक मेळना हेजेर दुर्गा काडटले तेजेर दुर्गा काडटले हेका लागून एक अपोज केला आनी चवथो म्हणटा तो आमचे आर्क मोडटले आनी लोकांक वाट आसची ना तर ते बांदतले आमकां नाका सांगलें हांवें हेका लागून हांवें तांकां अपोज केला आनी हो प्रोजेक्ट एक येयलो आनी हाल्यान तुमी ऑटोमॅटिकली दुसरो करतले दुसरो केल्यार आमच्या लोकांक हांवें कितें दितलें कितें म्हणून सांगतलें आमी तुमी पणस शावला सांगलो आनी पणस मारलो जाल्यार तो पणसाचो वालोर तुमी आदी आमकां मारूंक एक दिता आसलें ते पुर्वजांनी वाडयल्लीं तीं झाडां तुमकां अशीच कातरून उडोवंक न्ही कित्याक आमच्या भुरग्यांक खावंक जाय म्हणून पुर्वज म्हणल्यार 3 पिळगे पयलीं पणस लायतात आनी 3 पिळगे मागीर खाता आतां तुमी आतां खातले आमी 3 कितें दितले 3 पिळगे बाकीची जी पंचायत बॉडी आसा तेंची हे घेवन आसा ते सपोर्ट करता हांकां काय तांणी म्हाका सपोर्ट करूंक ना हांव अपोज केला म्हज्या वडाक आनी म्हाका लायक ना की ही झाडां कातरून फुडाराक आमचे दोगो रुखटे पडटले आनी एक वताचो व्हडलो एक हडप कशें लोकांच्या माथ्यार घेवचें पडटलें आनी हेका लागून लोक आमचो वतांनी रावता तसलो रावंक नाका आमी झाडांनी रावलेले गांव हे गोंयचे आनी भोव करून गोंयांक ह्या झाडांक लागून लोक येता आनी ते लोकूच मारूनूय उडयता ते पासत हो प्रोजेक्ट म्हाका नाका We have been fighting all these years to have some justice here. Today we have come here like as if we have come for a funeral. Yesterday there was a murder here took place here. And in that murder they killed one jackfruit tree. So when we are the neighbors here, suppose there is a property here and there is somebody fighting and killing each other. Is it not our duty to come and see what is happening there? Yesterday when our people came here to see why they have come to cut the trees, they immediately protested. They said, who are you all to come and cut the trees? To see what we are doing. We have every right in this community
to see what is happening in our village, in our community. Nobody can stop us from coming here because there are 27 trees to be cut here, or 27 or 26 trees. Now, if you are going to cut 26 trees, there should be somebody from the department, from the forest department, who should be here to see that they are cutting the correct trees. There was nobody here at all absolutely yesterday, and they came with their chainsaws to cut the trees. How can we be sure that they are cutting the trees that has been demarcated and given to them when there is no officer here? We demand that when they come to cut the trees, even if they get the permission, the forest officers should be here to see that they are cutting the correct trees. जर तुम्ही पुलीस दादागिरी करतले आमकांय करचे पडटले आता दादागिरी पुलिसांक ते पुलीस आसूं आणि MLA आसूं तो आमचो MLA लोकल आसूं आमी कोणाक भिवून बसना हांगा आनी कोणाचे खावना आमच्या विलेजरान हे आमचे कितें आहा आतां हे डोंगर आहा पळय आमी डोंगर वाचोवपाक फुडें सरला पळय हे आतां एग्रीकल्चरल फिल्ड आहा जावं ऑर्चर्ड प्रॉपर्टीज आहा ते तुमी सगळे कन्वर्जन करता आनी तुमचे बॅगा भरूंक आतां खंय वचपाक सोदता तूं आतां MLA ते दिसा कितें सांगलें मेगा प्रोजेक्ट खंयचे ते आय डोंट नो अबाउट मेगा प्रोजेक्ट म्हणटा दोळे उगड आनी हांगा यो आनी पळय म्हणटा हो इस्प्रावाचो प्रोजेक्ट येता जो इस्प्रावा सेम तुवें हांगा ते हल्दोना हेल्थ सेंटरा ऑपोजीट तांकां फेवरान तेंच्या तुवें बेनिफीट केल्लो ताका रोड करून दाखयल्लो दिल्लो थंय तेंचे जेन्ना पंचायतीचे MRF शेड नासली फोर्सफुली तुवें विदाउट हेजे ऑब्जेक्शन आसले लोकांचे थंयसर MRF शेड करूं नाका म्हणून तेन्ना तुवें तांकां रोड करून दिल्लो आनी तो रोड आयज सेम इस्प्रावा कंपनी यूज करता आनी तोच प्रोजेक्ट हांगा येता हो खबर ना तुका नाल्यार आनी दुसरे दाखयता नॅशनला सेम प्रोजेक्ट येयल्ले आहा सो खंयसर मेगा प्रोजेक्ट येता म्हणून सांगू नाका आख्ख्या तुज्या हल्दोना कॉन्स्टिट्युन्सीन डिस्ट्रॉय केल्ले आहा आनी दोळे धापून बसलेलो आहा तूं तुका आतां भायर काडपाचें पळय आमी कशें ते काडटले तुवें ते दिसा फोटींगपणा उलयल्ले आहा एसेंब्लीनूय फोटींग उलयता तूं एवरी टायम नो डेव्हलपमेंट झोन म्हणून डिक्लेअर करता म्हणून सांगता आतां तूं नो डेव्हलपमेंट स्लोप सांगता सर्वे नंबर दिता एक सर्वे नंबर पयलीं सांगले एंटायर पोमुर्पा हिल्स वील बी डिक्लेअर एज नो डेव्हलपमेंट झोन म्हणून सांगले आयज कितें सांगता तूं एकोशे म्हणून सांगता म्हणजे आमी एकोशे बाबा करता थंय एकेच एरियन तूं हें करतलो आनी बाकीचे एरियन सगळे कितें करतलो आहा थंय डिस्ट्रॅक्शन चालू करतलो हांगा आतां विला येता कितें प्रोजेक्ट येता म्हाका खबर ना 4700 स्क्वेअर मिटराचे एक प्रोजेक्ट तेंच्यानी आतां अप्रुवल घेतलाय पळय झाडां हें केलां सगळें हांगा बाय आहा म्हणटा हे लोकलांची हांगा आहा पळय तेंची बाय आहा तांकां युटिलायज करपाक मेळटा ही आतां ते बाय आहा पळय थंयसर तांकां वाट ना ते म्हणटा बाय पासून पुडटले म्हणटा आमी फोर्सफुली दादागिरीनी आतां करिना जाल्यार हे कितें करतले बॉन्सर घालतले फाल्यां आनी करपाक घेतले हांगा तशें आमकां जाय जाय आमकां जाय जाय शेतां बाटां दोंगर आमकां जाय म्हणा जाय जाय आमकां जाय जाय एंडीझेड पोमुर पांद्रे जाय आमकां जाय जाय आमकां जाय जाय शेतां बाटां दोंगर आमकां जाय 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 आमकां जाय जाय आमकां जाय जाय एंडीझेड पोमुर पांद्रे जाय आमी दिवचे ना आमी दिवचे ना झाडां कातरूंक कशें दिवचे ना आमी दिवचे ना आमी दिवचे ना झाडां कातरूंक कशें दिवचे ना आमी रावतेले एकवटान घोट रावतेले आमी रावतेले पोमुर बेकार एकठांय रावतेले आमी दिवचे ना झाडां कातरूंक कशें दिवचे ना आमी दिवचे ना झाडां कातरूंक कशें दिवचे ना. This village is not going to keep quiet. You all come here with force, we are going to come with double force. This actually, today's movement was started in the morning at about 11 o'clock. Right or wrong, Albito? At 11 o'clock, we decided to hold this meeting today, hold the march today. The next time that we come here, we'll have more than 200 people. That is guaranteed. And let the builders know and let everybody know, including the police, that we are not going to get scared of anybody. This is our village, we're going to protect it at any cost.